मारगांव इन्फ्रास्ट्रक्चर जे अंडरग्रावंड केबलिंग केलां ताका जवळ जवळ आतां 18-19 वर्सां जालीं आनी त्या खातीर खंय खंय रेक्टिफिकेशन करपा जाय. परत जे स्टेशन्स आसा ती थंय अपग्रेड करपाक जाय आनी तें काम आतां चालू आसा. अंदूच्या वर्सां आमी तें घेता आनी खंय खंय ज्यो गोश्टी कमी पडटा थंय सगळे पूर्णपणे लक्ष घालून थंय मुखार व्हरपाक जाता. आतां जे पळय मदीं लायट वता ताका कारणां खूब आसता. तें एकूच कारण ना की तें फॉल्ट ऑफ पावर डिपार्टमेंट. बाकीचो प्रॉब्लेम आसता, ग्रीड प्रॉब्लेम आसता. ह्या सगळ्या जागांक मागीर हे ज्या कडेन पळय मेन लायन अंडरग्रावंड ना थंय मेजर प्रॉब्लेम आसता. चुट्टां माड झाडां अशें पडटा. त्या शिवाय पोल्स जर जुने आसा जाल्यार तेय मोडटा. त्या खातीर आनी वादळाक लागून कितलेशेच पोल्स जुने आशिल्ले ते मोडटा आनी त्या खातीर तो प्रॉब्लेम जाता.